जेजू क्रिस्त ते भोव मोगाच्या भावां भयणींनो, तुमकां सर्वांक बागी संतां भक्तांचें फेस्त मागता. आज म्हणजे नोव्हेंबराच्या 1 तारखेर इगर्ज माता आमची पवित्र सभा समेस्त संतां भक्तांचें व्हरतें फेस्त आचारसिता मानता आनी सोम्या जेजू खातीर ताच्या सुवार्थेच्या परगटणे खातीर ताच्या पवित्र सभे खातीर ताचें उतर स्विकार करून समजोवन काळजांत आटोवन त्या उतरां प्रमाणें आनी जेजू क्रिस्ताच्या मौल्यां आनी तत्वां खाल ताच्या सदैवीक शेगुणांनी जियेवन ताच्या मेटांनी चलोवन दिसपडतें प्रयत्न केल्ल्या प्रामाणीक जिणी, नितळ जिणी, देवाच्या दोळ्यांक काळजाक मानवत असली जिणी जियेवन ह्या संवसारांत सोम्याची साख जाल्ल्यांक तोच सोडवणदार बागेवणपणाचो कुरव दिता. तसल्या समेस्त संतां भक्तांचें फेस्त तांचो एकतार मानून आज आमी संभ्रमचे जावन आसा. पवित्र सभेंत भाग्यवंत मरी, भाग्यवंत जुजे, सान पेद्रू, पावलू, जाकोब, जुआंव, आंतोनी, सेबॅस्टियन, सान फ्रांसीस सावेर आनी आसिसीचो सान फ्रांसीस, जुजे वास, सांत आग्नेस, मारिया गोरेट्टी, मादर थेरेसा वा सांत आल्फोन्सा इत्यादी संतांची नांवां आमकां कळीत आसात, ती आयकूंक मेळटात. तांचो मान करून तांची नोवेनां धरून आमी फेस्तां करता. तशेंच उरलीं साबार संतांची नांवां पास्कांच्या रातीच्या मिसांत, नातालांच्या मिसांत वा निमाण्यो आंगवणी करता आसतना सिस्टरांच्या त्या संभ्रमांत पाद्र्याबांची वर्ण मेळच्या वेळार त्या संभ्रमांनी आमकां आयकूंक आनी तांच्या मुखांतर मागोवन विनती करूंक आमकां अवकाश मेळटा. पूण नांवां उसारीनातल्लो ह्या उसारीनातल्लीं आनी कितलीं मनशां आमची मालगणी समेत क्रिस्ता खातीर, सता निती खातीर, बऱ्या मौल्यां खातीर, बऱ्या कारणां खातीर आनी आपलें जिवीत पवित्रपणी निस्कळपणी जियोवच्या खातीर कितल्या जाणांनी तांचें रगत समेत वारयलां आसता. तांचो समेस्तांचो आंजाळ मनशांचो, नितळ काळजांच्यांचो, प्रामाणीक व्यक्तींचो उडास काण तांकांय आज मान करचो हो व्हरतो दीस जावन आसा. तितलें मात्र न्ही, आमकां समेस्तांक देवाचीं भुरगीं जावन देवान रचलां आसता. ह्या संवसारांत ताणें जियोवंक एक अवकाश दिला आसतना ताका साक्ष जावन जियोवंक आनी संवसाराच्या स्थापनेच्या आदींच ताणें आमकां ह्याच उद्देशा खातीर नमयरलां. तर हें व्हरतें देवाचें आपोवणें आमी समेस्तांनी आपणावन समजून जबाबदारेन जियोवंक प्रयत्न करूंक आसा. पवित्र आत्म्यातावन आनी दैवीक शब्दतावन सोम्या जेजूच्या जिवितातावन आनी मालगड्यांनी आमकां दाखयल्ल्या देखी बरीत जिणयेचेर आमी नदर लावन हर एकल्यांनी सोम्याच्या आधार आनी बेसावांनी जियोवची ती जिणी, त्या खातीर आमी हर एक दीस मागण्याद्वारे, बऱ्या कर्तवांद्वारे, बऱ्या चिंतपाद्वारे प्रयत्न करूंक आसा. आनी ह्या खातीर आमकां मरी माय व्हरती देख जावन आसा. खालतेपणी तिणें देवाची कुशी आपणावन अखेरच्या उस्वासा पर्यंत विधेयपणी ती जियेली आनीक सेवेद्वारे पेल्यांच्या गरजांक पावच्या द्वारे तिचें पवित्रपण तिणें सांबाळलें. तिचें घमन, तिचें काळीज, तिची नदर सोम्यतें खंचोन आसली.
हें आमकां व्हरतें प्रेरण दिसपडच्या जिविताक. तशेंच आमी आयच्या वांजेलातावन दोंगरा वयल्या प्रसंगांतलें प्रेरण जोडचें. दुर्बळीं, खलतीं, नितळ मनाचीं, स्वता निती खातीर आमी जियोवचें आनी झुजचें तसलीं सोम्याचो खुरीस आपणावन ताचे खातीर कश्ट, दूख, निंदा, वजें हें सगळें सोंसूंक आमी तयार आसचें तसलीं प्रवादी जावन धैर्यान सोम्याक साक्षण दिवचें तसलीं क्रिस्तांव आमी जाल्यार आमी सोमेस्त त्याच सांतीपणाच्या वाटेर सोमकतल्यांव आनी आमकांय सर्गींचो तो संतोश देवाचें तें सर्गींचें राज एक दीस सुमेस्त संतां भक्तां सांगता एकठांय जावन अनुभव करचें भाग लाभतलें म्हणलो विश्वास आमी धरया. आनी तशेंच निमाण्या जडतेचें तें वाचप आमी जर उडास हाडलें आमकां सर्गींचें राज केदला मेळटा, सांतीपणाचो कुरो केदला मेळटा, केन्ना आमी हेरांच्या कश्टांत, दुखांत, पिडे शिडेंत, तांच्या उण्यापणांत, अस्कतकायेंत सांगात दिता, दयाळाय दाखयता आनी मनशापण तांकां दाखोवन कुमकेचो हात दिता, एक घडी आमचो वेळ दिता, आमची इल्ली समजणी आनी भोगसाण दिता. आमकां सोमेस्त सोमी ताच्या उजव्या कुशीन त्या बोकऱ्या सांगता सर्गीच्या राजाचो निरंतर संतोश भोगोवंक संतां भोगतां आंद्या बुडव्या सांगता ताका महिमा दिवंक फाव करतलो. आनी ह्या खातीर दुसऱ्यांक आमी दाखोवचे खातीर व्हडलीं व्हडलीं कामां, ह्या व्हडलें व्हडलें दान दिवन, ह्या व्हडलीं व्हडलीं बांदपां बांदून, ह्या व्हडलीं व्हडलीं भाशणां दिवन न्हय, बगार मौनपणी, खालतेपणी, गुपीत देवाक मानता तसली जिणी जियेवन हर एकलो आमी देवाची खरीं भुरगीं जावया आनी ताच्या दिश्टींत सांत जावया, सांतीण जावया आनी ताणें तयार केल्लो सांतीपणाचो कुरो आपणावया. सांतां भक्ताच्या एक तरांत एक दीस आमी एक जावया आनी ह्या देखून आज फाल्यां परवां हर एक दीस ह्या सांतीपणाच्या मेटांनी चलोवंक प्रयत्न करया. सुमेस्त सांत भक्त आमचे खातीर विनंती करूं देवाची मेजणार बेसावां आनी खुर्सार आमचे खातीर खरो मोग त्याग सॅक्रिफीस दाखयल्लो तो सुमी. ह्या खातीर ताचें वर्तें सर्गींचें आशिर्वाद आमचे सुमेस्तांचेर वतूं दी आनीक सर्गींची माय भाग्योन मरी आमचे खातीर विनंती करूं दी. आमेन.